बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. स्तोत्र 9:9 अशें म्हणटा. सर्वेस्पोर आमचो एकलोच रुचणार, तो आमचो बापूय, तोच सांबाळणार. विस्वासान यादोत ताचे मुखार, आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. मोगाचेनो, हें एक व्हड देणें आमकां आमच्या सर्वेस्परा मुखार येवच्याक. तर ताका बुजूंक आयलोल्यांक ताच्या कुरपेन आनी देण्यांनी भरलेलो दीस आवडेता आनी हो वेळ ताच्या सांगाताक सारूंक मोगाचो येवकार दिता. सान पावलू आमकां उगडास कोत्ता. एफेसकारांक 4 ओळी 4 ते 6. क्रिस्ती मुनीस बोरवोशाचो, भावार्थाचो आनी मागण्याचो मुनीस. मोगाळ जेजू, सगल्या विस्वासान, बोरवोशान, भावार्थान आमी तुजेशी धांवोन येता. तूंच आमचो रोचणार, आमचो सांबाळणार, आमचें बळ आनी आमच्या वाटेचो आलाशिरो. ह्या दिसाची सगलीं आमचीं चिंतनां, आमचे आवडे, आमच्यो कोदन्यो, आमचीं उतरां आनी आमच्या जिविताची चाल जेजूच्या हातान समोर मेवया. आनी आमच्या मोदें हाजीर आसलेल्या आमच्या दोनयाच्या दोनयांक आमची मान बागावून भोगतीन आनी खालतेकायेन नमस्कार करुया. सगलीं बसुया आनी आमी ह्या वेळार गीत गायतले. वी हॅव कम इन टू युअर हावस. आमी तुज्या मंदिरांत आयल्या तुका नमस्कार करूंक, तुका भोजूंक. We have come into his house and gathered in his name to worship him. We have come into his house and gathered in his name to worship him. We have come into his house and gathered in his name to worship Christ the Lord. Worship him, Jesus Christ the Lord. Let's forget about ourselves and concentrate on him and worship him. Let's forget about ourselves and concentrate on him and worship him. Let's forget about ourselves
We have come into his house to magnify the Lord and praise his name. We have come into his house to magnify the Lord and praise his name. We have come into his house to magnify the Lord and praise his holy name. Praise him, Jesus Christ the Lord. लुकाच्या शुभ वर्तमानान 5 ओळ 31 ते 32 अशें आमकां सांगता. पोतिपाल करून जेजून तांकां म्हणलें, बरी आसलोल्यांक न्हय पूण वायटकारांक की वैजाची गरज. तुमी प्रमाणीक म्हूण धरतात तांकां आपूंक हांव आयलो ना, पूण तुमी पातकी म्हूण लेखतात तांणी आपलें जिवीत बदलचे खातीर असल्यांक हांव आपूंक आयलां. आयज आमच्या मागण्याचो विशय, तूं खंय आसाय? उत्पत्तीचें पुस्तकांत 3 ओळ 9. तूं खंय आसाय? आमचो मोगाल जेजू आमच्या सारक्या पातक्यांचो धीर आनी आलाशिरो. तो आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकांत 3 ओळ 9 अशें सांगता आनी जोण एकल्याक आपयता. सर्वेस्परा देवान आदामाक उलो करून विचारलें, तूं खंय आसाय? आदामान देवाचेर आड वचून पातकान पडटा. त्या पातकांतली सुटका दिवूंक देव आपल्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडटा आनी शेकी खुर्सार मरोन आमकां सगल्यांक पातकांतली सोडयता. आयज ह्या वेळार आमच्या जिविताचेर नदर मारुया आनी आमकांच प्रश्न करुया, हांव खंय आसा? म्हजें जिवीत खंय पावलां? कसलें जिवीत हांव जियेतां? देवाक मानता तसलें हांव जिवीत जियेतां ओ म्हाका जाय तशें जियेतां? तर ह्या वेळार आमचें पातक ओळखून देवा लागीं मोगसणें मागुया. आय 3 देवा सोल्लो हांव पयस गेलां हें गीत आमी गायतले. हांव आय 3. Deva solo ao pois gela atatori lagi so
माफी मागता ल्हान व्हड पातक हांवें केला बोगस मोडून हांव आतां मागता पातक मोची भितर रिगला पातकां दुखून आतां दवरता स्तोत्र 103 वोळ 1 ते 2 अशें आमकां सांगता. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर, सगल्या मनान काळजान आनी सोख्तीन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कोर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर आनी ताचे उपकार केदींच विसरूं नाका. एक म्हजी इश्टीन अशें सांगताली, जेन्ना चिंतनांनी बुडलेलो आसता तेन्ना कितें करचें कोणाक सांगचें तें कांयच कळना. पूण जेन्ना शांत बसून नियाळ केल्यार सगल्या प्रश्नांक जबाब मेळटा. जेन्ना आमी संवसारीक कामांनी बुडलोलीं आसतात तेन्ना देवाक पासून वेळ दिवंक मेळना. तर ह्या वेळार आमी आमच्या मोगाल जेजूच्या पांयाशी शांतीन बसून आसांव. जेजू आमकां जोण एकल्याक नांवान उलो करता आनी विचारता, तूं खंय आसाय? त्याच जेजून आमच्या तशेंच दुसऱ्याच्या जिवितान आमच्या आनी दुसऱ्यांच्या सेवे चाकरे वरवीं जायतीं बरेपणां हाडल्यांत. तर ह्या वेळार आमी मोगान गायन करून आर्गां जेजूक दिवया. दर एका आर्गांच्या मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब गावून जातलो. बापा तुका आर्गां दितां, तुज्या मोगाक गायन करतां. आयज हो नवो दीस, नवें जिवीत, नवी देणी जेजून आमकां ह्या वेळार मोगाची आनी सेवेची मनशां जावंक आपयल्यांत. देखून बापा तुका आर्गां दितां, तुज्या मोगाक गायन करतां. पवित्र स्नान घेवन आमी पवित्र सोबेचे वांगडी जाल्या. आमी लौकीक भाव भयणां आनी बऱ्या मोनाची मनशां आपले खुशे प्रमाणे जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक आपलो वेळ दिता. देखून बापा तुका आर्गां दितां, तुज्या मोगाक गायन करतां. आमच्या पाप साहेबाच्या मार्गदर्शनाखाल पवित्र सोबेन सगलो गवळीक वावर आयज पासून वेगवेगळे तरेन सोमेस क्रिस्ती परचा आपकुशेन फुडें व्हरता. देखून बापा
पवित्र सभा जेजूच्या एकचारान रावून आनी एकामेकाच्या आदारान जेजूचे मिसांव सगल्या संवसाराक पावूंक काळजीदारपणान वावुरता देखून बापा तुका आर्गां दिता तुज्याच मोगान गायोन करता. समाजान बारायलोल्यांक, अनाथांक, विधवांक, नेणाऱ्यांक आनी कोण नासलोल्यांक भेट करून जाता ते भाशेन सेवा चाकरी करूंक आमकां संदी मेळटा तेन्ना बारी वावुरतात देखून बापा तुका आर्गां दिता तुज्याच मोगान गायोन करता. आनीकूय साबार बरेपणा आमकां आनी आमचे पवित्र सभेन फावो जाल्यान त्या पासत आमी देवाक आर्गां दिवया. बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगान गायोन करता. थोडोसो वेळ ओगीच रावून अजून आमकां बरेपणा मेळ्ळ्यान ताचो आमी उगडास करुया. आनी ह्या वेळार आमी गीत गायतले. कहता है दिल मेरा धन्यवाद प्रभु. कहता है दिल मेरा धन्यवाद प्रभु कि तूने कार्य महान मेरे प्रभु. कहता है दिल मेरा धन्यवाद प्रभु कि तूने कार्य महान मेरे प्रभु. तूने चुना एक निर्बल को, तूने चुना एक निर्बल को. कैसे कहूँ धन्यवाद मेरे प्रभु, कैसे कहूँ धन्यवाद मेरे प्रभु. कहता है दिल मेरा धन्यवाद प्रभु कि तूने कार्य महान मेरे प्रभु. तूने दिया एक जीवन नया, तूने दिया एक जीवन नया. लाखों बार धन्यवाद मेरे प्रभु, लाखों बार धन्यवाद मेरे प्रभु. कहता है दिल मेरा धन्यवाद प्रभु कि तूने कार्य महान मेरे प्रभु, कि तूने कार्य महान मेरे प्रभु. देवाचें उतर आमच्या मनाक आनी आमच्या पावलांक उजवाड. तर ह्या वेळार आमी आमचें मन आनी काळीज तयार करुया देवाचें उतर आयकूंक. सगलीं उबी रावया.
सांजेचें शितळ उत्पत्तीच्या पुस्तकांतलें वाचप. आवेसवोर 3 ओळ 8 ते 13. सांजेचें शितळ वारें मारतना सर्वेस्पोर देव बागेंत भोंवतालो तेन्ना तांणी ताचो उलो आयकलो आनी बागेंतल्या झाडांनी दादलो आनी ताची बायल सर्वेस्परा देवाचे नोदरे मुखावेली लिपलीं. सर्वेस्परा देवान आदामाक उलो करून विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगळो आसा म्हूण भिवून लिपलो. देवान विचारलें, तूं विंगळो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आडावलोल्या रुखाचें फळ तुवें केलां कितें? आदामान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली, तिणें त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सर्पान म्हाका ताळणेंत घाली देखून हांवें तें केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाचे उतराचेर नियाळ करतना आमकां आदाराक एक घोडणी तुमच्या मुखार दवरता. एक पाद्री एक पावट मादर तेरेजाच्या जाणट्याच्या घरांत भेट करूंक गेल्लो. थंय ताका एक जाणटो दादलो भेटलो. तो ताच्याच गांवचो आसलो. तो ह्या आश्रमांत कसो पावलो काय म्हूण ताका विचारतोच त्या जाणट्या मनशान दोळ्यान दुकां भरून आपणा सोवें कितें घडलें तें ताका सांगलें. तो पोड्डेसांत वावर करतालो आनी आपल्या घोराबाचें उदरपोसण करतालो. ताच्या काजारी एकवटाक ताका एक भुरगो जल्मलोलो. कांय वर्सां उपरांत एका मारेकार दुयेंसाक सांपडून ताची घोरकान उंतुरली. तेन्ना त्या बापायन पोड्डेसांतली नोकरी सोडून आपल्या पुताचो सांबाळ करूंक गोंयांतूच नोकरेक रावलो. मोगान ताका वाडयलो, शिकयलो आनी सिर्विसेक लागतूच पूत लग्न जालो. बापूय जाणटो जातूच पुतान आपल्या बायलेचें आयकून ताका ह्या आश्रमांत घालो. ताची दुखीची खबर आयकून हो पाद्री चिंतेत जालो आनी ताका मोगाची बुजवण दिवन तो परत आयलो. 2 वर्सां उपरांत असोच तो पाद्री हॉस्पिटलांत पिडेवंतांक भेट करूंक गेल्ले कडेन परत हो जाणटो बापूय ताका थंयसर मेळ्ळो. तो एका बांकाचेर ओगोच बसून आसलो. तूं हांगा कितें करता अशें ताणें ताका विचारतूच ताणें पाद्रीक सांगलें की आपल्या पुताच्यो 2 किडनी पिड्यार जाल्यात आनी कोणूच ताका डोनर मेळ्ळो ना म्हूण कोणें तरी आपणाक खबर दिली देखून आपूण आपली किडनी दिवन आपल्या पुताक साल्वार करूंक आयला. हें आयकून पाद्रीक ह्या बापायचें कौतूक दिसलें. केदो व्हडलो सॅक्रिफायस ह्या बापायचो.
आपल्या पुतान आपल्याक इतलें वायट केलां आसून पुर्यान तें तो मनांत दवरिना, पूण ताच्या आकांताच्या वेळार ताका पावता. आपलो जीव संकोश्टांत घालून आपल्या पुताक साल्वार करता. जेजून केलां तशेंच ह्या बापायन आपल्या पुता सवें केलें. निमाण्या जेवणार जेजू एक उतर उलयनासतना तोस्तांत उदक घेवन आपल्या शिसाचे पांय धुता. जेजू जाणा आसलो पेद्रू आपणाक नाकारतलो म्हूण, तरी तो ताचे पांय धुता. जेजू जाणा आसलो जुदास आपलो घात घेवचो आसा म्हूण, तरी तो ताचे पांय धुता. जेजू कोणाच मोदें वेगळोचार करिना, पूण सगल्यांक एक सारकेपणान वागयता. वायटान वायट फारीक करूंक न्हय, पूण सगल्या सवें बरेंपण शिपडावंक जेजूचें मन आसलें आनी हीच देख ताणें आमकां दवरली. संवसारी मान पदवी जोडची आशेन न्हय, पूण सेवेच्या मनान आमचो वावर करूंक तो जालो आमकां एक देखीवंत नमुनो. ही ल्हानविकायेची कोरणी करून जेजू सगल्यांक एक सारकेपणान आपल्या मिसावांत वांटो दिता. दोमदुताच्या इतिहासान 21 ओळ 8 अशें आमकां मेळटा. पूण तुमचेर देंवून येतलो त्या पवित्र आत्म्याचें बोल तुमी घेतल्यात आनी जेरुसलेमांत, आख्ख्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यंत तुमी म्हजे गवाय जातल्यात. आमी सोयंबानूच आपलेपणाचे गुलाम. जेजू आमच्या जिवितांत येवन आमचें आपलेपण संवसारी मिजास, गर्व, पदवी, ओडविकाय, संवसारी वस्तूच्या गुलामपणांतलें धुवून काडूंक सोदता. आसा गाय हांव आनी तुमी तयार जेजूक आमच्या जिविताचें अर्पण करूंक? तर त्या भुरग्या भाशेन दुसऱ्याचें आयकून आपल्याच मनशांक सोडून पातकांक जियेनासतना पातक सोडून त्या बापायची देख घेवन आनी जेजूक आमचो नमुनो करून सगल्या वेळार आनी सगल्या सुवातेर ताचे गवाय आमी जावया. ह्या वेळार आमी गीत गायतले. B1 आमचे लागीं देव उलयला. आमची लागीं देव उलयला, आमचो सबाब आयकूंक रावला. सोरपोल जाणू तुमी उठा, सर्वेस्पराक व्हडल्यान सांगा. देवा आमच्या तूं कितलो बरो, तुजें उतर कुरपेचोरो. तुजी कुशीक काळीज
मारता तुझ्या कायद्याक ध्यान मोल लायता आमचे लागीं देव उलोयला आमचो जबाब आयकूंक रावला सोरपोर जानो तुमी उठा सर्वेस्पराक व्हडल्यान सांगा देवा आमच्या तुझी निरोस्तो तुझे उतर उच्चा दिवो तुझ्याच पावला मारता काळकान साडल्यार तुका सोदता आमचे लागीं देव उलोयला आमचो जबाब आयकूंक रावला सोरपोर जानो तुमी उठा सर्वेस्पराक व्हडल्यान सांगा ह्या वेळार कांय आमची मागणी आमी जेजूच्या पांयाशी दवरुया मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कोर सगली म्हणुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कोर आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूच्या एकचारान रावून जेजूचे मिसांव फुडें व्हरूंक बापाचो आदार आनी बोल तांकां मागुया जबाब दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कोर आमी जेजूच्या पाटलावदारांनी सगळे तरेचे वायट पयसावून जशे परी आपलेपण संवसाराच्या वस्तूचें गुलामपण आशा गोर व्हडपण मिजा सोडून जेजूच्या एकचारान रावून मोगा सेवेचें जिवीत जिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया जबाब दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कोर आमची खासगी मागणी आमच्या मनात आसा ती आमी जेजूच्या पांयाशी दवरून जेजूनच शिकयल्लें मागण्यांतल्यान आमी मागुया सगलीं दिमी घालुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज चमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन